गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी न्ही बरी आसतली म्हणून. ओके, तर आज हा सॅटर्डे आफ्टरनून कित्याक जाणा आज हांवें म्हजो ब्लॉग न्ही लेट स्टार्ट केला. म्हणल्यार सॅटर्डे म्हणल्यार लेट उठप, लेट सगळें जावप न्ही. क्लिनींग बिनींग केलें आनी मागीर न्हावलें धुयलें आनी मागीर आतां हांवें म्हाजो ब्लॉग स्टार्ट केला. पूण रांदप अजून जावंक ना. आनी रांदप कित्याक जावंक ना जाणा अजून, कित्याक की घरान कांय नासलेलें. म्हणल्यार म्हाका जाय आसलेलें चिकन आनी घरान चिकन ना. तर आतां हांवें एका स्टिफन पात्रांवाक न्ही धाडला आनी तो गेला आतां चिकन हाडूंक आनी दूदूय हाडूंक गेला. दूदूय काबार जाला घरान आनी पल कोत्ता ही पॅनकेक. तर ताका लागून दूद ना. तर न्ही दूद आनी चिकन हाडूंक गेला तो. आतां तेजीच वाट हांव चयता आनी वाट चयता म्हणलें व्हिडिओ हिंगा स्टार्ट करून सोडटा म्हणून. ओके, आनी आज न्ही हांवें कांय बी म्हाजो ब्लॉग घालूंक ना गायज. कित्याक जाणा काल कामाक वयता हांवें म्हाजो ब्लॉग एंड केलेलो न्ही सकाळींचो आनी हांवें चिंतलें तेजे उपरांत दुसरो स्टार्ट करतलें म्हणून. पूण मागीर स्टार्ट केलें हांवें आनी थोडो शूटूय केलें जाणा. कामासान येता म्हणल्यार काल हांव बसीन येयलें न्ही. तर कामासान येता हांवें न्ही थोडें शूटूय केलें. पूण मागीर घरा पावून मागीर हांव म्हाजें क्लिनींग बिनी तितून लागलें क्लिनिंगान बिनी. कित्याक मातशें बाथरूम चड डर्टी जालोलो. तर ताका मातशें क्लिनींग जायच आसलेलें. तर चिंतलें आज फ्रायडे हा, आज मातसो ताका टायम दिता म्हणून. तर थिंगा न्ही बाथरूम क्लिनींग कोन्न बीन आनी दुसरें कितें वस्तू धाकटी मुकटी कोत्ता म्हणल्यार थिंगाच टायम जालो. आनी जाली मागीर सांज म्हणल्यार लेट इवनींग. आनी मागीर तेजे उपरांत आनी कितें हें दाखोव न्ही म्हणून. तर कांय जावंक ना म्हाजो ब्लॉग. लायक 3 to 4 minutes असो जालोलो गायज. तर देखून हांवें चिंतलें आसून दी सोडटा म्हणून, आज घालना म्हणून. तर आनी आतां हांवें म्हाजो न्यू ब्लॉग स्टार्ट केला. तर तशेंच न्ही केन्ना अशेंच जाता म्हाजे बरोबर जाणा. हांव कोत्ता पूण तितलें म्हाजेशी जायना आनी मागीर म्हाका तो सोडूंक पडटा तो ब्लॉग. तर न्ही म्हाका वायटूय लागता केन्ना जाणा अशें जाता तेन्ना. तर मागीर चिंता आसूं न्ही कांय नजो, केन्ना घालना जाल्यार चलता, अशें ना अशें कांय ना म्हणून न्ही. तर तेशें आनी चले आतां पात्रांव येयले उपरांत न्ही हांव स्टार्ट करता म्हाजें चिकन करी. आतां चिकन हाडूंक सांगलां तेका हांवें. पूण आतां चिकनाचें हांव कितें करपाचें आजून डिसायडीड ना गायज. तर आतां हांव न्ही तो येयले उपरांतूच डिसायड करतलें. ओके, आनी आज पल न्ही मुडान पॅनकेक करपाचें. तर सडनली आतां हांवें तुमकां सांगलां न्ही तेजें तशेंच जेन्ना मुडान येता न्ही तेन्ना सडनली सांगता हांव करूं कितें. आनी आतां सकाळीं ताणें म्हाका इंचारला म्हणलें दनपारां की हांव करूं कितें म्हणून. कर म्हणलें. देखून पात्रांक बेगीन न्ही हांवें धाडला मिल्क काडून. तर आतां तो येतलो आनी आमी स्टार्ट करताय. ओके. Hello guys, so today I'm going to make pancakes that you guys requested to make since so long because I keep forgetting. So come. Okay, first we start by putting 1.5 cup of flour. So I'm going to take more flour. Just bear with me. Okay. 1.5 cup. Now I'm going to put baking powder. So I need to put more baking powder. More flour is there, right? I need to make it fluffy. ओके. Otherwise it becomes like flat and hard. Just salt. Yeah. म्हाका न्ही गायज म्हाजो तो व्हिडिओ उगडास येवंक लागला जितून पलान न्ही ते चॉकलेट केक केलेली से म्हाजो 2nd or 3rd व्हिडिओ आसलेलो चॅनलाचो Yeah. न्ही गो. आज पल न्ही मुडान तो आज करूंक लागला ते पॅनकेक. I'm hungry. हंगरी. ओके. So guys, I didn't show you, but I put like 3 tablespoons of sugar in this to make it a little sweet. And I also put little bit of baking soda to make it more fluffy. Now I'm going to put cinnamon powder because I like cinnamon flavor in my pancakes. So I'm going to put little. And I'm going to mix now all the dry ingredients together. Okay, now I'm going to make wet ingredients. Tisha, Pearl is making pancake today, so be ready. I'm hungry. I don't eat anything in the morning, man. But first I'm going to put egg, 1 egg. So now I'm going to add 310 ml of milk. This I measured out before. I'm going to add 60 ml of melted butter into this. Now I'm going to whisk all the wet ingredients together. I made a well here, and now I'm going to pour all the wet ingredients in the well here into my well. Now I'm going to gently mix it all. And I'm not going to over mix, otherwise the pancakes will become tough and not fluffy. I finished mixing all my ingredients together. So this is my batter.
And now I'm going to prepare the pan to fry my pancakes. And guys, I'm making my butter chicken, okay? I'm going to put my first pancake. So one whole big scoop. Scoop a bit more. Yeah, scoop. Scooby-Doo. Nice round. That's for you. That's all you're going to get. You're Here. going to get that This small one. one. Yeah. Yeah, I'm not going to give you a big one. Okay, guys, I'm going to flip it. आता न्ही पलाचे थिंगा पॅनकेक जाता मुसोर हांव म्हाजे बटर चिकन स्टार्ट करता ओके हांवें मॅरिनेट करून दवरला चिकन आनी आतां फ्राय करून घालता आतां पलाचे न्ही सेकंड पॅनकेक जातले ओके आनी तेन्ना मुसोर हांव हितून न्ही म्हाजे बटर चिकनाची ग्रेवी रेडी करता आनी एक सायडीक न्ही चिकन फ्राय करून घेता आनी पल सांगता तेकाच घालूंक जाय ही चिकन फ्राय करूंक तो रावला हांव तेका लागून ते आपले सेकंड पॅनकेक घालून दी म्हणटा आनी मागीर ते हिंगा चिकन घालतले फ्राय करूंक ते मुडान आसले न्ही सगळे तेकाच करूंक जाय गाईस अशें आहा तें न्ही गो Yes. आज आमची गॅस न्ही मातशी ल्हान पडूंक लागला कित्याक जाणा 3 वस्तू एक बराबर जावंक लागलाय न्ही म्हणून तर से एडजस्ट करुया कशेंय आतां पॅनकेक तेजे जातले बेगीन मागीर तेजे उपरांत जस्ट म्हाजी बटर चिकन उरला आनी व्हडले पीस दवरले गाईस केन्ना केन्ना न्ही हांव स्ट्रीप कातोत्ता आनी केन्ना केन्ना अशे व्हडले दवरता आनी हांवें एका मॅरिनेशनान कितें घायलेलें जाणा हे सॉल्ट कर्ड आनी जिरा पावडर रेड चिली पावडर आनी गरम मसाला पावडर आनी एक न्ही लेमनाचो पिळ्ळलो आनी अशें 15 मिनिटूच हांवें न्ही मॅरिनेट करून दवरला कित्याक म्हाजे कडेन टायम ना न्ही आतां लेट जाला ऑलरेडी Much enough, okay? I'm just going to Right. do it now. ओके ते आता न्ही हांव म्हाजे करता ग्रेवी बटर चिकन ग्रेवीची तयारी ओके सो ताका लागून हांवें पॅनान थोडेशें न्ही पयलीं ऑयल घायला आनी आतां घालता हो बटर बटर जोडपाचे पयलीं न्ही तितून हांव घालून सोडटा हे होल स्पायसीस ओके आनी कितें आहा जाणा 3-4 लवंग घेयलाय आनी 4-5 ग्रीन कार्डमम घेयलाय आनी एक हे घेयला मेज ओके आनी दिता बरो मिक्स आनी घालता हितून चॉप्ड ऑनियन्स रफली चॉप्ड ऑनियन्स विल पुट ओके कम एंड पुट क्विकली बिफोर द बटर गेट्स बर्न आवय कितून घालता गो सांबाळ हे तेकाच घालूंक जाय Here. To put it here. chicken. पुरो थँक्यू ओके तर आतां एका दिया बरो मिक्स आनी एका मातशें सोते जावंक दिया म्हणटा पोर टुडे इज पल्स डे ओके पलाकू सगळें करूंक जाय बेकिंग ऑनियन जाता मुसोर न्ही हितून हांव हे ग्रीन चिली घालून सोडटा हे 4-5 ग्रीन चिली न्ही हांवें अशें कट करून घायलाय ओके आनी हांव हें घालून सोडलेलें कितें जाणा डेली तर आतां घालून सोडटा आज आमची गॅस बरीच बिजी आहा ऑनियन्स न्ही सोते जालाय तर आतां हितून घालता टोमॅटोज 3-4 रफली चॉप टोमॅटोज घालता ओके आनी गायस तेजे बराबर तुमी हांव घालता हे कोरिएंडर लीव आनी दिता बरो मिक्स माझी ग्रेवी रेडी जावंक लागला एका न्ही आतां हांव ग्रायंड करून घेतलें आनी मागीर आमची ग्रेवी इज रेडी आनी एक सायडीक चिकन इज रेडी जालें मागीर ग्रेवी रेडी जाल्या तशें चिकन न्ही ग्रेवीन घालून सोडटलें आनी देन बटर चिकन इज ऑल्सो रेडी आतां हितून घालता थोडें सॉल्ट थोडी कश्मीरी रेड चिली आनी थोडे कोरिएंडर पावडर ओके सगळे पावडर्ड मसालात न्ही बरो मिक्स करता आनी मातशें रावन हितून घातलें हांव थोडेशें उदीक तर फायनली आतां म्हाजी न्ही ग्रेवी रेडी आहा आतां एका ग्रायंड करपाचें दाखयता तुमकां आतां एका न्ही हांव गॅस बंद करता आनी मातशें न्ही थंड जावंक दिता आनी बरें ग्रायंड करून घेता ओके आनी हिंगा आमचें चिकन ऑल्सो इज रेडी तेका बरें हांवें न्ही फ्राय केला हांवें न्ही बरो पेस्ट करून घेयला ते हेजो ऑनियन टोमॅटो मिक्सचराचो ओके आनी आतां हिंगा ते सेम हितून न्ही जितून हांवें ग्रेवी केलेली से म्हणल्यार जितून हांवें ते ऑनियन टोमॅटो केलेले से तितूनच हांवें थोडेशें ऑयल घायला आनी थोडेशें
बटर घायला आणि आता तितून घालतले हांव आमचे पेस्ट. दिता बरो मिक्स. कितें केलेलें जाणा, ऑयल आनी बटर गरम करून तो पेस्ट हितून घालून सोडलेलो तो तर तुमकां हांवें दाखयलेंच न्ही. तेज्या उपरांत न्ही हांवें हितून थोडेशें उदीकूय घायलेलें आनी ताका आतां बरें बॉयल जावंक दिलें. आनी आतां हितून न्ही बॉयल येयला चेय तुमी. तर आतां हितून घालून सोडटा हांव हे फ्रायड चिकन. आवय उडता मगो. Slowly. एक काम करता हांव हातीनूच घालता. तर आतां सगळें चिकन फटाफट घालता आनी न्ही आनी एक 5 मिनिट अशें न्ही हे चिकन शिजूंक दिता. ओके आतां दिता बरो मिक्स आनी ताका शिजूंक दिता 5 मिनिट्स अशें. ओके आनी पात्रांव से फ्रेंड्स थिंगा बसून हा सुसेगाद. हॅलो सांग. हॅलो गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे. आणि असे माझे बड्डेचे बलून न्ही अजून हिंगाच पडलाय से गाईज. आणि आज बटर चिकन खाऊंक रेडी हा की ना तू? बटर चिकन खाऊंक रेडी हा की ना म्हणलें? बरं हा. आणि आज राईस ना बटर चिकनाच्या बरोबर. ओके राईस करूंक नाही, जस्ट पराठा पराठा फ्राय करूंक लागले. आणि राईस राती जाय जाल्यार रांदतले. पात्रांक सांगला हांवें म्हाका हे कोल्ड ड्रिंक हाडून दिल्यार बरें म्हण. ना बटर चिकन मेळपाचें ना. तो तें पयलींच सांगता जेवण मेळपाचें ना हांवें तो पात्रांव. हय बट हे हाडून दी. ओके लिमका हाडून दी. कितें हाडटलो? हां बेगीन हाडून दी. चल म्हाका जाम लागला. बटर चिकन न्ही आतां जावंक येयलें आनी आतां थिंगा पराठेय फ्राय जावंक लागले एक सायडीक. तर आतां मातशें रेस्ट घेया म्हणलें. आतां गरमी आनी म्हणून बेगीन टायर्ड जावंक लागलें. आतां मातशें बसया म्हणलें आनी पोतून वयता चॅक करूंक. चें हाडलें गायज तेणें पात्रांवान म्हाका लागून लिमका दी. म्हाका घालून दी. एक्चुली म्हाका घालून दी. कोणें घालून दिल्यार न्ही बरें लागता पिवंक. आतां ग्रेवी न्ही म्हाजी रेडी हा गायज. तर आतां हितून घालता हांव लास्ट इन्ग्रिडियंट्स. कितें जाणा क्रीम. बटर चिकनान क्रीम आनी बटर जायच पडटा न्ही तशें तें. तर घालता हितून क्रीम. ओके चें ओके आनी तेज्या उपरांत घालता थोडो बटर आनी न्ही आनी एक ओस पडटा गायज हितून. कितें जाणा तुमकां खबर आसतलें कसुरी मेथी. आनी तुमी चिंता आसतलें हांवें कितें घालूंक ना म्हणून तें न्ही कितें म्हाजे कडेन ना. आनी तें आतां हाडूंक न्ही आतां आनी टायम वयतलो म्हणून आसून दी म्हणलें चलता. अशी बी न्ही बरी टेस्टी जाला. टेस्ट करून चेयलेलें. आनी थिंगा न्ही एक सायडीक जावंक लागले आमचे पराठे. दाखय गो से थिंगा पराठे फ्राय जावंक लागले. हिंगा आमची बटर चिकन रेडी जावंक लागला. आजचो आमचो मेन्यू हा बटर चिकन एंड पराठाज. आनी रायस न्ही आमी सांजेर रांदतेली. आतां न्हू सांजेर चेयता हांव प्लेन रायस नाजाल्यार जिरा रायस करून सोडटलें. से गायज आमचे बटर चिकन से आनी बरें टेस्टी जाला. हांवें कितें की हांवें पयलीं टेस्ट केलेलें न्ही म्हणून म्हाका खबर आहा. आनी वासूय बरो येवंक लागता किचनान. आनी आतां हे हांवें पात्रांक घायला दिता तेका. राव घे बटर चिकन मार तूं आज. ओके घान नासलें बरें बरें करून दिता तुमकां न्ही रे. आनी खावन सांग म्हाका कशें जालां. ओके सद्दां रिव्यू घेता न्ही तुजो हांव कितें बरें स्पेशल केल्यार. कशें जालां? बरें जालां. तिखना सोड न्ही. ओके मातशें आसूं चलता. मातशें आसूंकूच जाय न्ही. आतां हांव टेस्ट करता म्हाजें हार्ड वर्कान केलेलें बटर चिकन. ओके कपडा बुडी सुकलाय. कडक वत आसलेलें न्ही आज. काडटा आतां तेंकां सुकली ती. कापडा काडून न्ही आतां बसला पात्रांच्या बरोबर सुसेगाद भायर. आनी आमी न्ही मातशें लेटूच बसलाय. कित्याक जाणा जायते चड वत आसलेलें न्ही रे. कडक वत आसलेलें. काडूंक जायना काडूंक जायना आनी तेन्ना बसूंकूय जायना आसलेलें आमचे कडेन कित्याक की कडक वत आसलेलें न्ही. आनी आतां वत देंवला आनी वेदर बरो आहा जाणा. तर आमी सुसेगाद थिंगा बसलाय. आनी हिंगा आमच्या लायनीन न्ही सगळीं आपल्या गार्डनान बसलाय. आवाज येता. वय तेच न्ही. आतां टायम आतां आतां बसून काडपाचो. मागीर एक पाटी विंटर येयलें न्ही मागीर आनी मेळपाचें ना. मागीर भितरूच. तर आनी ते पात्रांच्या हातीन कितें दिसता आसतलें न्ही तुमकां पॅनकेक पलानास केल्ली ती. आतां हांव आनी पात्रांव हाफ खाताय. ते केल्यार न्ही थोडेशें कोत्ता. चड अशी क्वॉन्टिटी कोन्ना ते म्हणल्यार तेच खाता न्ही चड कोन्न. आतां एक पात्रांव घेवन येयला म्हाका. हांव अर्दे खातलें आनी तो अर्दे खाता. हांवें दाखयसे सारकें हाफ घेयलां हांवें.
ओके कोणाक सोडना आनी कोणाक उणें ना एक्चुली पात्रांक हांवें सोड दिलाच आहे हां बरें म्हणणे गोड मातशें उणें आहा साकर उणी आहा वय तेणें उणी घायलें आसता साकर ताका उणीच बरी लागता आसतली म्हणून आमकां चलना आमकां मातशें साकर चड जाय न्ही रे बरी जाला पूण साकर मातशें उणी आहा म्हाजी कॉफी पिवन एडजस्ट करता आनी इतली गरमी आहा तरी पासून न्ही म्हाजी कॉफी सोडना गाय जावन तर न्ही गायज 9 जावंक लागलाय म्हणल्यार 9 जावन गेली 9-10 कितकाय जावंक लागलाय आनी म्हाकाच हे आतां थोडो टायम पयलीं हांव कॉफी पिलेली न्ही आनी मागीर न्ही म्हाका तान लागूंक लागली तर पात्रांक सांगलें म्हाका न्ही कितें थंड जाय म्हूण तो सोडा आसलेलो घरान तो तेणें म्हाका येसे एक लिंबू सोडा करून हाडला गोंयांत ते मडगांव मार्केटान मेळटा आनी म्हाका उगड आसा आमी थिंगा रावतालींचे तेन्ना पितालें हांव लिंबू सोडा केन्ना मार्केटान गेल्यार न्ही लिंबू सोडा बरें गरमीन न्ही बरें लागता तेका हांवें सांगलें गोंयांचो लिंबू सोडा जाय आसलेलो म्हणून तर करून हाडलासे तेणें पितात हांव तर आतां आमी न्ही थोड्या टायमान भितर वयपाची हाय तर हांवें चिंतलें व्हिडिओ न्ही हिंगाच एंड करता आनी मागीर भितर वचया म्हणून तर आजचो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय ओके आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील देन टेक केअर एंड बाय